रोज भरी काळजा आणि मोगा बरे एकवटा भक्तीन आम्ही सया भितर देवाच्या मंदिरात. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आम्ही जोडलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. हांगा आसल्ल्यापैकी कितल्या जाणांक पयलो कुमगार मेळ्ळा? पयलो कुमगार कितल्या जाणांक मेळ्ळा? थोड्यांक मात्र मेळ्ळा आणि हेरांकी मेळ्ळा, पूण तो पयलो आसलो आज निमानो जाला या नवो आसलो तो पोरनो जाला. पयल्या कुमगाराक जावं चेडो वा चेडू कशें बैसन येता आमी? कित्याक धवे न्हेसून येता? कित्याक हांव आनी तूं आमी धवे न्हेसून येता? अर्थ कितें? कोणाक मेळूंक येता? कोणाक सेवंक येता? कोणाक जोडूंक येता? दुसऱ्या दिसा आमची मुस्तायकी कित्याक बदलता? हेरां दिसांनी मिसाक आयिल्ल्या वेळार कित्याक बदलता? धवी आशिल्ली रंगीत कित्याक जाता? मानसुकेची आशिल्ली फॅशनाची कित्याक जाता? त्या दिस नावाक मात्र आमी जेजू स्वीकार केला, दुसऱ्या दिसा तुमच्या मावाक तुम्ही स्वीकार केला. आणि कोण तो तुजो माव? 2 शिंगांचो. देखून भावा बहिणीन आयच्या दिसा जेजूच्या एकवटांत आसचें म्हळ्यार कितें? जेजूच्या एकवटांत येवचें म्हळ्यार कितें? जेजूच्या एकवटांत रावचें म्हळ्यार कितें? म्हळ्यार आज आमकां देवाचें उत्तर दाखोवन दितलें. सारकी समजणी, सारकी जाणवाय आज देव आमकां ताच्या उतरा मुखान दितलो. जेजू जावन आसा जिविताचो उंडो, एका दिसाचो उंडो न्ही. जेजू जावन आसा जिविताचो उंडो, एका घडयेचो उंडो न्ही. जेजू जावन आसा जिविताचो उंडो, खंय एका मिसाचो उंडो न्ही. हें सत मानून घेवंक आमकां आमी कालतिंगर या जेजू मुखार. हें सत जाणां जावंक आमकां आमी तयार करया नितळ मनान, नितळ काळजान. आनी येदोळ पर्यंत नावातिकीत आमी जेजूक क्रिस्तांव म्हणून मात्र त्या उंड्या रुपार स्वीकार केला, तर आज संपूर्ण तरान सता रुपार, मोगा रुपार, उजवाडा रुपार, जिविता रुपार हर एक घडी सदां काळ ताका आपणावंक आमी खुशी व्हरया. आनी देखून देवाच्या उतरां विरोध, सता विरोध आदारलेलीं सर पातकां, म्हणजे जेजू विरोध, बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या विरोध आदारलेलीं सर पातकां, आनी तशेंच सत नेना आसतना आमच्या भावा भयणी विरोध आदारलेलीं सर पातकां वळखून घेवन म्हणया, हांव पातकी सर पवित्र देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच सांपवा मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकळत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससणच्या जिविता पावो. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया
संसारी सर्वेस्परा देवा सर्वींच्या राया सर्वदेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या दोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या पुत सोम्या देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र प्रसंगाती देवापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया. बापा वेळा काळापूर्वी शब्द जावन आसलोय तो शब्द तुजे सवे आसलो आनी तो शब्द तूं जावन आसलोय म्हणल्यार स्वता आज आमी मानून घेता आनी जशें तो शब्द तुज्या पुता जेजू थंय मास जालो तशें तुजें उतार आज आमचे थंय हर एकल्या थंय मास जावन जिवीत जावन त्या जिविता मुखार तुका महिमा दिवंक तूं आमकां तयार कर हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन. उत्पत्ती ग्रंथ पुस्तकाचे वाचप अध्यायी 14 ओळ 18 ते 20 पर्यंत. सल्मोसो राय आनी परमोन्नत देवाचो एजाक मेल्कीसेदेक अब्राहमाक उंडो आनी दाकासरो हाडून आयलो आनी ताका आशिर्वाद दिवन म्हणालो परमोन्नत देव सर्गा संवसाराचो रचणार अब्रामाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं सदैव जावं परमोन्नत देव ताणें तुज्या दुस्मानाक तुजे अधीन दिल्यात आनी अब्रामान आपणे स्वाधीन केल्ल्या सर्व वस्तूंचो दांतलो एक वांटो मेल्कीसेदेकाक दिलो. देवाचे उतार. देवाचे उडोपकार. येसू तुजी उतरा म्हाका साता वाटे सोलूंक लयता पातेसरच्या बावर्त दिता मरणांत म्हज्या जिवीत दिता. जेजू तुजी उतरा म्हाका सेवेक तुजे प्रेरण दिता पाताक रोडून मजत करता जिणी बदलून आधार जाता उसर सोम्या उतार तुजे बाप मोजे केरीस आयकोचे पवित्र तुका जीवित मोजे मागणे तुझ्या सेवकाचे. कोरीतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप अध्याय 11 वाक्य 23 ते 26 म्हणसर जें कितें सोम्यालाकचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां म्हणजे सोम्या जेजून तो फरादीन जालो ते राती उंडो घेतलो देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची हे म्हज्या उगडासा करा. तेंच परी जेवण जातच ताणें काळस घेतली आनी म्हळें ही काळस म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो जितले पावटी ती तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासा करा. कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काळस पियेतात तितले पावटी सोम्याचें मरण तो
येसर तुम्ही परगट करतल्यात देवाचे उतार हे सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय सोमेस परजानो नावड सोम्या सर्वलोकानो अर्घादिया देवा सोमेस परजानो नावड सोम्या सर्वलोकानो अर्घादिया देवा सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या लुकासो शुभ वर्तमान आवस्वर 9 ओळ 10-17 पर्यंत लुक्स गॉस्पेल चॅप्टर 9 verses 10 to 17 हेने धर्मदूत पाठी येतस आपणे केल्ले सगळे जेजूक सांगी लागले तो तांकां वरे विंगड बेत्साइदा नांवाच्या शहराक आपोवन व्हरून गेलो पूण ही खबर मेळटस लोकांचो जमो ताची फाट धरून गेलो जेजून तांकां स्वागत दिलो आनी देवाच्या राजा विशयान तो तांचे लागीं उलयलो आनी गूण जावची गरज असलेल्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली तितल्यार सांज जायत आयली 12 जण धर्मदूत ताचे सरशी येवन म्हणाले आमी हांगा एकसुरे सुवातेर आसा देखून लोकां जम्याक तूं धाण सोड भोंवतणीच्या हळ्यांनी आनी भाटांनी वचून जेवण आनी बिडार बी मेळटा जाल्यार ती सोदू जेजून तांकां सांगलें तुमीच तांकां कांयपणी खावंक दिया शिसांनी ताका जाप दिली 5 उंडे आनी 2 माशट्ल्यो शिवाय हेर कांय आमचे लागीं ना नाजाल्यार आमी वचून ह्या जम्याक म्हणून खाण मोलाक घेजे जालें दादलेस चड उणें 5,000 जातीत म्हण येत तो जेजून आपल्या शिसांक सांगलें लोकांक सुमार 50 पंक्ती घालून बसया तांणी तशेंच केलें आनी सगळ्यांक बसयलीं उपरांत 5 उंडे आनी 2 माशट्ल्यो ताणें हातीन घेतल्यो सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिलीं आनी उंडे मोडून लोकांक वांटूंक शिसा लागीं दिले लोक सक्कड खावन दादोशी जालो सडीत उरले कुडके एकठांय करतना 12 धालीं जातीत ते तांणी भरून काडले देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो 2 हप्त्यां पयले शुक्राराच्या मागण्याक आयिल्ली भयण सुनीता आनी तिच्या सांगात आयिल्ली आनी तेगा भयणी शुक्राराच्या मागण्या वेळार तिने एक ल्हानशी साक्ष दिली आपल्या दोगां भुरग्यां विशयांत तिका दोगां चेडवां भुरगीं व्हडलें 11 वर्सांचें आनी धाकटें 5 वर्सांचें तुमी जाणा 2 हप्त्यां पयले कठीण जगलांनी घडघडो आनी जड वारें आसलें आनी त्या घडघड्याक व्हडलें धूव 11 वर्सांचें धूव भियेवन मम्मी मम्मी म्हणून भियेवन मम्मीच्या पाश्टलेंत वचून रिकताना 5 वर्सांचें धाकटें म्हणालें गे व्हडल्याक म्हजे सांगात जेजू आसा तुजे सांगात नांगी बाये 5 वर्सांचे 11 वर्सांच्या व्हडल्या भयणीक म्हणटा म्हजे सांगात जेजू आसा तुजे सांगात नांगी बाये
11 वर्सांच्या पयलो कुमगार मेळ्ळा पूण ताजे सोवें जेजू ना. 5 वर्सांच्या पयलो कुमगार मेळोंक ना पूण ताजे सोवें जेजू आसा. एकच धाकलो पुरो हांगा आसल्या वडांक लज्जे घालूंक म्हाका पयलो कुमगार मेळ्ळा देखून हांव क्रिस्तांव मनशांक ल्हान आसतनाच म्हाका बाप्तिस्म मेळ्ळा देखून हांव क्रिस्तांव मनशांक एकच धाकलो पुरो. तुमच्या मुखार आनी एक दाखलो हांव दवरता. 2 वर्सां संपली. ही बहीण इस्रायलांतल्यान म्हजे कडेन फोन करून म्हणाली, फादर तुमी दिवचे ते उतार हांव फाटल्या 2-3 वर्सां कळनासतना हांव आयकून आसा आनी त्या उतरां प्रमाणे हांव जिवन आसा. हांव जल्मले एका अणभवर्ती कुटुंबांत काजार जातना एका क्रिस्तांव साल्याच्या मोगार पडून काजारा वेळार हांवें बाप्तिस्म घेतलो आनी क्रिस्तांव जाली. पूण तुमी दिवचे देवाचे उतार आयकून हांव खरी क्रिस्तांव जावन आसा म्हणाली. आनी हांगासर इस्रायलांत हांवें जायत्यांक तांणी विचारलेल्या वेळार रीण दिला. आनी एका भयणीन म्हजे कडचे 4 लाख कान घेवन आतां 3 वर्सां जाली. दिता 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 म्हणटा म्हणून सांगून 2 वर्सां जालीं. पूण ती भयण येदोळी म्हाका तिणें काण गेल्ले पयशे तिणें फाटीं दिवंक ना. देखून तुमचे उतार आयकल्ल्या उपरांत हांवें तिका सांगलें, आळे भयणी तूं विचारलेल्या वेळार तुज्या गरजेंत हांवें उदार म्हणान तुका हांवें कुमक केल्या. आतां म्हाका गरज आसा. तूं म्हाका दिता दिता म्हणून सतयताय, तूं म्हाका फटयताय, तूं म्हाका अन्याय करताय. अशें केल्यार जेजू कितें करता तुका पळय म्हळें फादर. ताका ती भयण म्हणाली, तुवें काले गो म्हाका जेजू विशीं सांगचें. तूं पोर पोर जेजूक जाणाय. हांव जल्मांत हांव जेजूक जाणा म्हणाली. खंय तूं नवें क्रिस्तांव पोर पोर क्रिस्तांव जालें. तुवें काले गो म्हाका जेजू विशीं सांगचें. हांव जल्मांत हांव न्हू क्रिस्तांव म्हणाले. खंय कोणा थंय जेजू आसा आनी कोणा थंय जेजू ना. देखून हांगा आशिल्ल्या वडानो म्हाका कुमगार मेळ्ळा. हांव मिसाक वेता, हांव कुमगार घेता, हांव क्रिस्तांव, हांव परबू म्हणटेल्यान आयका. भायल्या रितीन कुमगार सेवल्यार आमी क्रिस्तांव जायना. खाली नांव देखीत आमी मिसा गेल्यार आमी क्रिस्तांव जायना. ह्या मरणाच्या घडयेर कोणाकी सांगून कुमगार हाडून आमी कुमगार सेवलो म्हळ्यार आमी बऱ्या मरणाची कृपा जोडिना. आज तुझे ते म्हजे ते आमचे ते हर एकला थंय जेजू जिवीत जायचे. जेजू तुझे आनी म्हजे आमचे जिवीत जायचे. सबाजान चिंतात पवित्र मिसाच्या बलिदानांत भेटयलेलो तो कुमगार या प्रसाद जेजू म्हणून. हे तुम्ही करा म्हज्या उगडासाक मात्र. हाच्या दुसऱ्या वाचपांत कोरिंथकारां पयलें पद 11 वळ 23 तावन 20 आनी 6 पर्यंत 26 पर्यंत ऐका. 1 Corinthians chapter 11 verses 23 to 26. जे कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां, सोम्या लागचें हांवें देखलां, सोम्या थंय हांवें देखलां, सोम्या थंय हांवें पळयलां, तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. तेंच हांवें तुमकां सांगून दिलां म्हणटा सांत पाऊल. कितें तें म्हणजे सोम्या जेजून तो पराधीन जालो ते राती ताका पराधीन करच्या त्या राती सोम्या जेजून कितें केलें? उंडो घेतलो. ऐका. तो पराधीन जावच्या राती ताच्या आदी पयलें सोम्यान जेजून उंडो घेतलो. देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो. जेजून कोणाक मोडलो? जेजू कितें मोडता? हांगा आसल्या तुमकां खाली कुमगार मोडचो या
कुटके करसो मात्र दिसता जेजून मोडलो कुमगार न्ही जेजून मोडलो उडो न्ही जेजून मोडलो आपणाकच जेजून मोडलो आपणाकच भावा बहिणीनो खाली तुमच्या दोळ्यांक दिश्ट दिवंक तुमकां समजोनी दिवंक ताणे उंडो घेवन मोडलो आनी मुळे ही म्हजी कूड मुजी कूड हांवें मोडल्या मुजी कूड हांवें तुमचे खातीर मोडल्या केवळ कुमगार पळोवन मोडूलो कुमगार सेवन जेजू म्हण चिंते नाकात आपणाकच ताणें मोडला आपणाकच ताणें कुडकेकन वांटला आपणाकच ताणें तुझे खातीर म्हजे खातीर सर मनशा कुळाक दिला हें सत पवित्र बलिदानांत तुवें आनी हांवें आमी जाणा जाची हें सत देखून ते बसून तुम्ही ऐकताना तुमच्या मनात जेजून केलो त्याग सॅक्रिफायस ते तुमकां पयले मोतिकेचे कोण पाद्रा भेटयता कसो भेटयता कितें भेटयता म्हणलें न्ही हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रां आवस्वर 10 आनी वळी करा हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रां आवस्वर 10 आनी वळी करा हर एक याजक आतां ऐका देवाचें उतर सांगता हर एक याजक दिसपडते कोणी तो जावं दी आज या पाद्रापाचे मिस त्या पाद्रापाचे मिस व्हडल्या पाद्रापाचे मिस धाकट्या पाद्रापाचे मिस आज त्या साहेबाचे मिस या साहेबाचे मिस नाही ऐका हर एक याजक दिसपडते आपले मण्यारपण चलयता आपले मोण्यारपण चलयता आणि परत्यान परत्यान हर एका दिसा तिन्स बलिदाना भेटयता तेंच बलिदान भेटयता तरी ह्या बलिदानाक खंयच्या याजकान बेटोंच्या खंयच्याच बलिदानाक पाप काडची कोणाचेंच पाप काडची सकत ना म्हणटा देवाचे उतार पोरच्या सोनवारा म्हज्या आकयची दू अंतरलें सुमार 8 वर्सां तें कॅन्सर पिड्यांत आसलें 8 म्हयने तो 8 वर्सांनी 8 म्हयने तो आणि ते सरच्या 2 दिसां पयलें आपल्या पोती कडेन म्हणटा खंय उक्त्यान सांगता खंय हांव मेल्ल्या उपरांत म्हयन्याक एक म्हज्या आत्म्याक मीस भेटोंक सुखा नाका म्हणून साबार वर्सां पयलीं एकले म्हजी सशें आयिल्ली ग्रेगोरियन मास म्हणून आसा 30 दीस 30 डेज कळनासतना मीस भेटोवची एक पद्धती या रूढी आसा इगज माते थंय साबार वर्सां पयलीं एकली येवन म्हणटा हांव मेल्ल्या उपरांत म्हाका तुमी कळनासतना 30 दीस तुमी म्हज्या खातीर म्हज्या आत्म्या खातीर मीस भेटयचे म्हणून म्हाका तो आयवज कितले की 1000 रुपये दिवंक मुखार आयली आनी ती म्हणटा हांव मेल्ल्या उपरांत म्हज्या आत्म्याक तुमी 30 मिसां भेटयचय हांवें ताका इतलें सांगलें तूं मोरच्या पयलें हांव मेल्यार तूं मोरच्या पयलें हांव मेल्यार तुजे पयशे म्हाका नाका देखून देवाचें उतर कितें सांगता परत ऐका हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 10 आनी वळी करा हर एक याजक दिसपडते कोणी तो जावं दी याजक दिसपडते ह्या दिसाक 3 पोटी जाल्या री आपले मण्यारपण चलयता आपले मोण्यारपण तो चलयता आणि परत्यान तिन्स बलिदाना भेटयता परत्यान तिन्स बलिदाना भेटयता तरी ह्या बलिदानांत पाप काडची सकतच ना फादर जेरीन भेटयल्यारी आणि फादर हेरीन भेटयल्यारी आणि कोणी फादर कुरीन भेटयल्यारी खंयच्याच याजकान भेटयल्ल्या मिसाक कोणाचेंच पाप काडची सकत ना म्हणटा देवाचें उतर मेल्ल्या उपरांत मिसां भेटय नाकात जीव आसतना मीस भेटोवचें म्हळ्यार कितें म्हळ्यार समजून घेया
मुखार ऐका आता. पूण क्रिस्तान जेजू क्रिस्तान सर्व काळांच्या सर मनशा कुळाच्या पातका खातीर एकच बलिदान भेटयलें. जेजू क्रिस्तान सर काळाच्या सर मनशाच्या पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें. आणि तो आता देवाचे उजवेशी बसला. ताने भेटयल्ल्या त्या बलिदाना वरवीं तुजी आनी म्हजी आमची पातकां बोगसातात. तूं आनी हांव आमी सत मानल्यार मात्र. आज आमकां तें सत मानूं नाका, हें आमी उगडासा काडचें मात्र आमी सत मानता. हांगा आमी सदांय भेटोवचें मिसाचें बलिदान काले उगडा आसाक मात्र. हें तुमी करा म्हज्या उगडासाक, कोणाच्या उगडासाक न्ही. हर एक मिसाचें बलिदान तुका आनी म्हाका आमकां उगडास हाडटा. तो सॅक्रिफीस कोणाचो? जेजूचो सॅक्रिफीस. कितें केलो? ताकाच ताणें मोडलो. वाचत दुसरें वाचप. परत जावच्या राती ताणें उंडो घेतलो आनी तो मोडलो. आनी म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची. हें समजोवच्या बदलाक आमी पळयता ह्या जागो कोण धरता, ही म्हजी कूड. आनी म्हणटाने सांगता क्रिस्ताची कूड. आज क्रिस्ताची खरी कूड कितें म्हणल्यार आमकां देवाचो उतार दाखोवन दिता. ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची. हे म्हज्या उगडासाक करा. देखून सभार जावन विचारला तूं मीस पेटयता गी, तुका मीस पेटोवंक खूब परवणगी ना न्ही गी. उगडासाक करा. कोणे परवणगी दिवची म्हाका? हे हांव भेटयता ताच्या उगडासाक. कोणे म्हाका परवणगी दिवची? कोणाची परवानगी जाय म्हाका? ताणें म्हाका परवानगी दिल्या. आनी म्हणा हें तुमी करा म्हज्या उगडासाक. आनी हांव भेटयता पवित्र बलिदान ताच्या उगडासाक, कोणाच्या मानाक न्ही. परत तो कितें करता? आपणाची कूड मात्र न्ही, मुखार ऐका. तेच बरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो वसल्लो. काल्सनलो वायन संकेत सूचन बोनू अर्थ कितें? हे मुझे रगत सल्लो थिर करचे रगत. रागात वारून कुर्सार मोरून सोडवंताने केली. आपरा सोसून पातकां बोगसून सुटका आमकां दिली. रागात वारून कुर्सार मोरून सोडवंताने केली. आपरा सोसून पातकां बोगसून सुटका आमकां दिली. जेजू क्रिस्तू मी देवाची ती शेळी. संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयले. तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां कोणे? पेद्रूचें पयलें पत्र आनी आवस्वरी 1 आनी वळ 18 1 Peter chapter 1 and verse 18. तुमच्या पूर्वजांतावन देवोन आयिल्ल्या तुमच्या मालगड्यांतावन देवोन आयिल्ल्या व्यर्थ जीवनाच्या तुमच्या व्यर्थ जीवनाच्या सालींतली
तुमकां सोडयल्यान तुमकां सोडयल्यांत म्हूण तुमी जाणात. तुम्ही जनात. कोणे सोडयला? अशें सोडयलें अशें सोडयल्लें. रुपयान रुपयान न्हय, वा भांगारान भंगारान न्हय, वा नासतेल्या वा नासतेल्या मालान न्हय. खंयच्याच मालान न्हय. बगार बगार आई बावीन आई बावीन आणि खतावीन खातावीन शेळयेच्या शेळेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या ख्रिस्ताच्या अमोलिक रक्त आमोले रक्तान. देखून हर एक मिसाचें बलिदान तुका हें उगडासा काडटा. रगत व्हरयला, तुका म्हाका आमकां सोडयला. खातावीन आई भावीन पत्कावीन आमोलीक रक्तान. आणि कोणाचें तें आमोलीक रगत? देखून हांवें केलां तें कंतर. तेलाय म्हाका सोमिया आमोलीक रक्तान, नानय म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान. देखून आज भावां भयणीनो, मेमिसोचें बलिदान तुम्ही जर तर समजून अर्था बरीत रितीन भेटयतात तर, आणि ताजो गूढ अर्थ तुम्ही जाणा जातात तर, तुका म्हाका आमकां हर एक घडी सोडवून लाभता, जिवीत लाभता, सुटका लाभता. देखून मादार तेरेसा केदाळे म्हणटाली, ह्या जगांक सांगताली, तुवें भेटोवचें तें एमिसाचें बलिदान तें तुजें पयलेंच म्हणचीत, तें तुजें निमाणेंच म्हणचीत, आनी तें तुजें कस म्हणचीत आनी भेटय म्हणून. हरिये पटी तुवें मिसाक त्या बलिदानाक तूं भेटोवंक येताना तें तुजें पयलें मिसाचें बलिदान म्हणचीत, निमाणें म्हणचीत आनी कस म्हणचीत आनी भेटय म्हणटाली. म्हणल्यार सर्त नांवां ती कितें मिसाक वचनाकात, डेली मास. म्हाका कोणें सांगलें, एकलो बिझनेसमॅन कोडयाळांत खंय करजमाक एक्की दीस मीस सुकाना खंय, आनी ते वचून करजमान मुखल्या बांकार बसतलो खंय. खरें जाल्लो साजो पात्तो ना. साबार जाणांक ही संवय जाल्या, पण आज तावन ही संवय करिनाकात. अवकाश मेळटा जाल्यार ह्या बलिदानांत, क्रिस्ताच्या बलिदानांत भाग घेवंक कशी वरा ताच्या उगडासा करा. आणि ताणें तुका सुटका दिल्या, सोडवून दिल्या, पत्काच्या पक्षाने जोड दिला म्हूण समजून ताच्या एकवटान येवंक कशी वरा. हें तुमी करा. मुखार वास. तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो. रक्तान तीर केल्लो. काल्स पळय नाकात, वायन पळय नाकात. त्या काल्सी मुखांतर ताणें कितें केलां? ताच्या रक्तान तीर केल्लो. नवो सल्लो. जितले पावटी ती तुम्ही पियेतात, जितले पावटी तुम्ही पियेतात, तितले पावटी ते म्हज्या उगडासा करा. देखून हरिये पटी भाव बहिणीने करताना जेजून ताच्या आमले रक्तान तुका सोडयला. आम्ही म्हणटा न्ही की कुर्साची वाट करताना, नमस्कार आणि प्रणिपात तुका येसू मिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक? तुझ्या भाग्यवान कुर्सा वरवीं, तुवें त्या कुर्सार वरयल्या रक्ता वरवीं सोडयलाय सगळो संसार. देखून भावा बहिणीनो, आज देवाचें उतर आयकून आमकां खरो अर्थ स्वताची समजून आमी आपणायचे. हें तुमी करा म्हज्या उगडासाक. जितले पावटी तुमी करतात तुमी करा म्हज्या. पण आमकां तो उगडास येना. आमकां कोण मीस भेटयता? कोणें कशें भेटयलें? कसलो सरमाव? कसो दिसतालो? कितले आशिल्ले? लेख घालता वो आमचो आयला. देखून भाव भयणीनो, आज जेजू जावन आसा तुज्या म्हज्या आमच्या जिविताचो उंडो. आता जेजू जावन आसा जिविताचो उंडो म्हळ्यार जेजूचें मांस जावन आसा जिविताचें खाण, जेजूचें रगत जावन आसा तुजें म्हजें आमचें आत्म्याचें पिवन. तर जेजू कोण? जेजू आतां तुका म्हाका आमकां आपणाचें मांस दिवंक शकता गे? आसा गे तो मांस दिवंक, रगत दिवंक? जेजू कोण? आतां सदां काळी तो आपणाचें मांस तुका दिता खाण जावन.
आपणाचे रगत तुका दिता पिवन जावन. कोण तो जेजू? सोम्या बुकेन आमी आयल्या, तुझे खाण दी आमकां, उंडो सर्गी सोदी सोम्या आमकां आयच्या दिसा. तुम्ही खातात खंयचो सर्गीचो उंडो? खंय कॉन्व्हेंटांत बाजूल्ली हाजी मैदाची भाकरी तुम्ही खातात. उंडो सर्गीचो दिसोम्या आमकां आयच्या दीस. सर्गीचो उंडो कोण? सर्गींत हांव देवलो उंडो कोण? देवाचे उतार. सर्गींचे मान्ना जावन आसा देवाचे उतार. जुआंवचो वांजेलावस्वरी 1 आनी वळ 14 सांगता. आणि शब्द जुआंवचो वांजेलावस्वरी 1 आनी वळ 14 सांगता. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1 and verse 14. सर्गींत हांव देवन आयलो उंडो कोण? ऐका. आणि शब्द मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो. शब्द मनीस जालो. जेजू ते मनीस जाल्या, जेजू ते तो शब्द मास जालो. इंग्लिशांत वाचल्या कशें आसा तें? इंग्लिशांत तेंच उतार तुम्ही बायबलांत वाचल्या कितें वाचता तुम्ही? द वर्ड बिकेम फ्लॅश. फ्लॅश म्हळ्यार द वर्ड बिकेम फ्लॅश. वर्ड म्हळ्यार देवाचे उतार जाले मास. देखून भावां भयणीनो, खरो उंडो जिविताचो उंडो जावन आसा, सर्गींचे मान्ना जावन आसा. मनशांनी केल्ल्यो भाकऱ्यो न्ही, मनशांनी केल्ले उंडे न्ही, मनशांनी केल्ले कितें मोड दितात त्यो खाणा वस्तू न्ही, देवाचे उतार. देखून जेजू म्हळें न्ही की मनीस उंड्या वरवीं जियेना. मनीस उंड्या वरवीं जियेता की माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 4 आनी वळ 4 जेजून म्हणलें उतरां मनीस उंड्या वरवीं जियेना. पूण जेजून ताका जाप दिवन जेजून ताका जाप दिली आनी म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. पवित्र पुस्तकांत अशें बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्ही, मनीस उंड्यान न्ही, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जियेता. जेजून म्हणलें उतरां उंड्या वरवीं मनीस जियेना, देवाच्या उतरां वरवीं मनीस जियेता. कोणेंय म्हाका हांगा सांगलें, फादर पूर्व पेंतेकोस्ता दिसा आयल्यार दनपरां जेवंक आसा गी. उक्तावण्याक येतेल्यांक थोड्यांक न्ही विचारलें खंय आज उक्तावन हॉलाची दनपरां जेवण आसा गी. आनी ती सबैन मागीर म्हाका सांगता, फादर हांगा जेवण दिता म्हळ्यार हॉलांत जागो पावना फादर. मनीस खंयच्या खाणाक सोदता? मनीस खंयच्या खाणाक सोदता? पण देवाचे उतार कितें म्हणटा? मनीस उंड्यान मात्र न्ही, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरां वरवीं जियेता. फाटल्या 22 वर्सांत हांव जियेता देवाच्या उतरां वरवीं. ही सुटसुडाय, ही उर्बा, ही उमेद, ही चुरुकाय देवाच्या उतरां वरवीं. हे धैर्य, हे भोळ, ही समजून, ही जन्माय देवाच्या उतरां वरवीं. हर एक म्हजी कामां तुमच्या दोळ्या मुखार आसली देवाच्या उतरां वरवीं. तेंच उतर आमी आयकता द्वितीय नियम अवस्वर 8 आनी वळ 3. Deuteronomy chapter 8 and verse 3. द्वितीय नियमांत अवस्वर 8 आनी वळ 3. मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना. पोरण्या तेस्तामेंतांत जें कितें
इस्रायल परजेक देवान मोजे मुखांत सांगलें तेंच उतार जेजू तुज्या मदीं आमच्या उडासा काडटा तेंच उतार आज येवन तुमच्या उडासा काडटा कितें तें मनीस उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना. उंड्या वरवीं मात्र जियेना. बगार सर्वेस्पराच्या तोंडान तावन येता त्या हर एक उतरा वरवीं जियेता. सर्वेस्पराच्या तोंडांतल्यान येवच्या उतरांत हांव जियेता मनशांच्या उतरांनी न्ही. गॉड गॉड उतरां आमकां आयकोंक म्हणल्यार हो ताचो शर्मा बरो आलो कितें काणयो कितें जोक बाबा कुचिल्यो जाल्यो कुचिल्यो थोड्यांक कुचिल्यो जाल्यार मात्र पुरो. मनीस देवाच्या तोंडांतल्यान येता त्या उतरां वरवीं जियेता. देवाचे उतर जिवीत दिता. देखून आमी म्हणटा न्ही की सौम्या तुजें उतर जिवीत दिता जिवेता वाट म्हजी उजवाडायता धैर्य देता बळ दिता सदां बाळटा जिवीत म्हजें सुफळ. आज तेंची जिवीत सुफळ जावंक ना कित्याक कुडीच्या काना खातीर मात्र जियेतात. आज कुडीच्या खाना खातीर मात्र जियेतात जाल्यार तुमचें जिवीत सुफळ जायना. आत्मीक खाना खातीर वावरा. आत्मीक खाना खातीर ते आत्मीक खाण खंय जावन येता आमी मागीर आयकुया. पूण ते आत्मीक खाण दिता तुका आनी म्हाका आमकां देवाचें उतर. शब्द मनीस जालो. आज देवाचें उतर कितें तुमी आयकता तें तुमचें तें मनीस जायचें म्हणजे मास जायचें तें तें जिवीत जाता. तुमी आयकल्लें उतर ह्या कानांत आयकून त्या कानांत सोडल्यार ह्या दोनी कानांत आयकून तोंडांतल्यान सोडल्यार कांय जायना. तुवें आनी हांवें आमी आयकल्लें तें उतार तुजें तें म्हजें तें आमचें तें मास जायचें म्हणजे जिवीत जायचें. जुआंस वांजेल अवस वर्स वर्ड 60 आनी 3 John's Gospel chapter 6 verse 63. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान ऐका तुका जीव दिवचो तुका जिवीत दिवचें प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकार मनीस म्हळ्यार मनशाची कूड खंयच्याक उपकारना. भावा भयणीनो कुडींत जिये नाकात आत्म्यांत जियेया. कुडी खातीर जिये नाकात आत्म्या वरवीं जियेया. हांव तुमचे लागीं उलयलां हांव तुमचे लागीं उलयलां. ती उतरां आत्मीक जीव दिवची दितात. हांव उलयलां ती उतरां तुमकां जिवीत दितात. देखून आज हांवें जिवीत जोडलां देवाच्या उतरां वरवीं. देखून आज देवाचें उतर. कालच एक भयण म्हाका पयले फावटी ती फोन करता कुवेट. फादर हांव एका हिंदू चल्याच्या मोगार पडून काजार जाली आनी हें कोण कितें म्हणलें म्हाका हांगाच कळना. पूण फाटल्या साबार म्हयन्यांत तुवें दिवचें तें उतार आयकून हांव आतां नितळ जाल्या. आतां म्हाका सत कळना. आतां हांव सारक्या वाटेक आयल्या पूण म्हजो घोव सारक्या वाटेर ना म्हजीं भुरगीं सारक्या वाटेर ना म्हूण आतां ती कळवळटा. हांव उलयलां ती उतरां तुमकां जिवीत दितात. हांवें साबारपणे सांगलां भावा भयणीनो. खाली मागण्याक आयिल्लो एकलो भाव म्हणटालो हो तुमचें आयकोंक बरें लागता म्हजें न्ही. काल तुमचें आयकोंक बरें लागता. काल चत्त मागण्याक आयिल्ल्या एका भावान म्हणटाना म्हाका राग आयलो तुमचें आयकोंक बरें लागता काल आमचें आयकोंक. कोणाक आयकचें कितें आयकोंक बरें लागता देवाचें. एजेकियेलाच्या बुकांत अवस्व 3 वळी 1 तावन 3 जेन्ना देवाचें उतर एजेकियेलाक आयलें ताणें तें स्विकार केलें ताच्या तोंडांत ताणें घाल केलें. तो कितें म्हणटा ऐका. एजेकियल चॅप्टर 3 वर्स 1 to 3. ताणें म्हाका म्हळें मनशा पुता तुका दिलां तें खा. तुका दिलां तें खा. हो कवळो खा आनी उपरांत वचून इस्रायेलाच्या गरण्याकडे उलय. वो कवळो पयलें तूं खा मागीर उलय. देखून हांवें केदाळ सांगलां तुमकां कित्याक सांगता म्हळ्यार अर्थ वो तुवें खावं ना तुका रूच मेळना हेरांक रूच दिवंक जायना भाव भयणीनो.
देवाचे उतार हांगा दितेले आनी जर तर तांणी पयलें खावंक ना त्या देवाच्या उतराची रूच ताका या तिका तांकां मेळोंक ना हेरांक ती दिवंक सकानात. पयलें तूं खा आनी उपरांत कितें वाचलें? हो कवळो खा वो कवळो खा आणि उपरांत वचून उपरांत वचून इस्रायलाच्या घराण्याकडे उलय. इस्रायलाच्या घराण्याकडे पयलें तूं खा मागीर उलय. हांवें म्हजें तोंड उगडलें आनी तेन्ना हांवें म्हजें तोंड उगडलें आनी ताणें आनी ताणें तो कवळो तो म्हाका कवळो ताच्या उतरांनी भरलेलो तो कवळो पयलें कवळे आसलो कवळो खावंक दिलो. म्हळ्यार बूक नातले कवळो सुरुळी म्हणटात स्क्रॉल म्हणटा आमी. ताणें तो खावंक दिलो ताणें म्हाका म्हळें आनी ताणें म्हाका म्हळें मनशा पुता हांव तुका दिता हांव तुका दिता तो कवळो तो कवळो खावन दादोशी खा जा. आनी दादोशी जा. तूं पयलें खा तूं दादोशी जा. हांवें तो केलो हांवें तो केलो आनी तो म्हज्या तोंडाक मोवा भशेन गोड जालो. हांवें तो केलो आनी तो म्हज्या तोंडांत मोवा भशेन गोड देखून जालो. भावा भयणीनो वो कवळो हांवें केला न्ही खावनूच आसा फाटल्या 22 वर्सांत हांव न्हू. देखून म्हज्या तोंडान तो कसो जाला कितें जाला मोवा प्रास गोड दुदा प्रासड सर्गीतावन वळता मोगाची जर सदांच बळटा सर्वांक मेळटा जेजू दिता जीव देवची जर. मोवा प्रास गोड दुदा प्रासड सर्गीतावन वळटा मोगाची जर सदांच बळटा सर्वांक मेळटा जेजू दिता जीव देवची जर. देखून बेगीनच तुमकां मोवा प्रास गोड म्हणली कवळी नवी सीडी राखून आसा भिये नाकात. खावन खावन फाटल्या 22 वर्सांत खावन खावन रूच पळोवन आज तुमकां हांव रूच दिवंक शकता. देखून सी बहीण काल म्हाका फोन केल्ली बहीण म्हणटा फातर तुमी इतले दाखले दिवन इतले समजोवच्या रितीन कोणी आयकल्यार परत परत आयकूंक कशी वरतात. आनी काल ऑस्ट्रेलियांतून आनी एकली बहीण दिसा 4 फावटी तरी ती आयकूंक सुकाना. म्हणल्यार सर्त कितें देवाची उतर कितें दिता तुमकां ताजी रूच कळना कित्याक तुमी ती साकोण साकोन पळय तूं आयकोन पळय तूं कितली मधुर ती बरी कोबार गॉड सांताची ती कितली रुचीक मेलची ना खेदीस खंयच्याय जाग्यार. साकोन पळय तूं आयकोन पळय तूं कितली मधुर ती बरी कोबार गॉड सांताची ती कितली रुचीक मेलची ना खेदीस खंयच्याच जाग्यार. पण हांगा मेळटा तुमकां भिये नाकात. तुमी खुशी वरीचे येवन दादोशी जावं खुशी वेल्यार आसा केन्नाय आसा 26 वरांय आसा. म्हाका केन्नाय उणें पडलेली ना. देखून सो अशें वळटा आनी वळटली सदां काळ वळटली कित्याक अदिंतावन आसा सदां काल आसा जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकोन हसून जिये. आदिंतावन आसा सदां काल आसा जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकोन हसून जिये. कोणाचे उतार आज भावा भयणीनो देवाच्या उतरा वरवीं हांवें सांगलें तुमकां हें जिवीत. देखीन तो कितें म्हणटा एजेकिएल अवस्वरी 1 आनी 3 हांवें तो केलो आनी तो म्हज्या तोंडांत मोव्या तोंडांत मोवा भशेन गोड जालो. हांवें केलो म्हज्या तोंडांत
मोवा भाशेन गोड हांवें जालो. केल्यार मात्र म्हज्या तोंडांत, मोवा हांवें भाशेन खाताना तुज्या तोंडांत, हांवें केल्यार तुज्या तोंडांत, हांव खाता पूण तुज्या तोंडांत. हॅलो, तुज्या तोंडान लाळ मात्र आसतली. हांव खाताना गोडसाण कोणाक, रूस कोणाक, जिवीत कोणाक, धैर्य कोणाक, समजोनी कोणाक, जानवाय कोणाक, चुरकाय कोणाक, तुका गे म्हाका. देखून म्हळें हांवें, साकोन पळय तूं, आयकोन पळय तूं, कितली मधुर ती बोरी कोबार. साखा आनी पळया म्हणटा देवाचें उतर्स. हांगा थोड्यांक साकोंक नाका, आयकोंक नाका, उरूस पळोवंक नाका. अवस्वर 34 ओळ 8, कीर्तन अवस्वर 34 आनी ओळ 8, Psalm 34 verse 8. साका आनी पळया, साका आनी पळया, साका आनी पळया, ऐका आनी पळया, समजून पळया. सर्वेस्पर कितलो बरो, ओ सर्वेस्पर कितलो बरो. ताका शरणा येतात ती सुभागी. कोण ताका शरण येतात, ताका खाल जातात, ताचे सशीन धांवन येतात ती सुभागी. आज हांव सांगता भावां भयणीनो, देवाच्या उतरांची गुंडाई, रुंदाई आनी काले उंचाई आनी ती जानवाई इतली की संवसारांत कितले शिकल्या मनशाक इल्लें घालता ती. कितलोय व्हडलो शिकपी देवाच्या उतरां मुखार जाता भिकारी. देखून सुरू ही बरी खबर हाडून आयलो अब्राहमाक सालेमाचो राय. आयच्या पयल्या वाचपांत ही बरी खबर हाडून येता, संतोषाची खबर हाडून येता, ही समाधानाची खबर हाडून येता, जिविताची खबर हाडून येता. आनी देवाचें उतर कितें म्हणटा तें सारकें समजत आहे. जिवीत कितें म्हणटा आयच्या पयल्या वाचपांत, सालेमाचो राय, सालेमाचो राय आनी परमोन्नत देवाचो सालेमाचो राय आनी परमोन्नत देवाचो याजक. कोणाचो याजक, कोणाचो याजक, देवाचो याजक. मनशांनी विंचलेलो न्ही, मनशांनी विंचलेलो न्ही, मनशांनी हात धुवन तेलायल्लो न्ही, मनशांनी पदवी अधिकार दिल्लो न्ही. वास परत्यान वास. सालेमाचो राय, सालेम, सालेम म्हळ्यार शांतीचो गांव. शालोम म्हणटात इस्रायलांत, सलाम म्हणटात गल्फांत, सलाम अलैकुम. तेंत इस्रायलांत शालोम म्हणटात म्हळ्यार शांतीचो गांव, शांतीचो गांव. त्या सालेमाचो राय आनी परमोन्नत देवाचो याजक आनी परमोन्नत देवाचो याजक मेल्कीसेदेक अब्राहमाक उंडो आनी दाकासोरो हाडून आयलो. खाली गुर्तो त्या काळार उंडो हाडून येता एक राय, सालेमाचो राय, दाकासोरो हाडून येता अब्राहमाक आनी आनी ताका आशीर्वाद दिवन आशीर्वाद दिवन म्हणालो, परमोन्नत देव सर्ग संसाराचो रचणार अब्राहमाचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आशीर्वाद घेवन येता, उंडो घेवन येता आनी दाकासोरो वायन घेवन येता. सालेमाचो राय. आतां शांतीचो कुंवार कोण, आतां आयला सालेमाचो राय कोण, त्या दाळे आयलो अब्राहमाक, आतां अब्राहमाच्या कुळयेक आतां आयला सालेमाचो राय. शांतीचो कुंवार कोण, शांतीचो कुंवार तुनसो सोम्या, मोगाचे भंडार तुनसो धन्या, शांतीचो कुंवार तुनसो. आतां तुका आनी म्हाका आमकां शांतीचो राय जावन आयला. उंडो घेवन आयला, वायन घेवन आयला. सालेमाच्या रायन हाडलो उंडो न्ही, आपणाक कस उंडो जावन देवाचें उतर जिवीत दिवचें.
आपणाकच कालिकन ताणें वरयल्लें रगत म्हळ्यार ताजो जीव दिवन. आनी तेन्ना कितें केलें, तो उंडो आपणायल्या उपरांत, तो दाखा रोस आपणायल्या उपरांत अब्राम कितें करता, सदैव जावं परमोन्नत देव ताणें तुज्या दुस्मानांक तुजे आदीन दिल्यात. फळ्यांनी जेन्ना तूं स्विकार करताय, जेजूक स्विकार करताय भाव भयणीनो, तुज्या दुस्मान दुस्पारतात. तुज्या दुस्मान ताज्या पांयां तळा, तुज्या पांयां तळा न्ही. हांवें तुमकां ही मेसेज म्हाका एका धाकट्या भुरग्यान धाडिल्ली, हिंदींत आसली ती मैसेज. जो भगवान के सामने झुकता है उसको भगवान किसी के सामने झुकना नहीं देता है. जो भगवान के सामने झुकता है उसको भगवान किसी के सामने झुकना नहीं देता है. कोण सरस्प्रा देवाक तकली बागयता ताका या तिका देव कोणाय मुखार तकली बागोवंक दिवचो ना. देखून जेन्ना सालेम असो राय येता, दाखा रोस घेवन येता, उंडो घेवन येता आनी अब्रामाक आशिर्वाद दिता आनी म्हणटा, कितें म्हणटा, परमोन्नत देव, परमोन्नत देव सर्ग संसार असो सर्गा संसार असो रचणार रचणार अब्रामाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. देवाचो तुजो देवाचो आशिर्वाद तुजेर आसा तर सदैव जावं परमोन्नत देव ताणें तुज्या दुस्मानाक तुजे आदीन दिल्यान. देवाचो आशिर्वाद कोणाचेर पडला खंयचोच दुस्मान ताज्या मुखार रावंक शकचो ना. तितलें दैताक आसचें ना. देवाचो आशिर्वाद कोणाक मेळ्ळा, देवाचो आशिर्वाद कोणें जोडला, आपणायला, ताचे मुखार ताजो कोणूच दुस्मान येवंक शकचो ना, रावंक शकचो ना. जेरेमियाच्या बुकांत 10:20 आनी 11. जेरेमाया चॅप्टर 20 and verse 11 कित्याक सांगता गे म्हळ्यार, कोण देवाचो आदार आशिर्वाद कृपा जोडून आसा, देव ताका आनी ताज्या दुस्माना मदें कशो उबो रावता. ऐका, पूण एका बळवंत एका बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर मुजे सवे आसा, मुजे सवे सरस्पर आसा. आनी देखून मुजे दुस्मान आदलोन पडतले, मुजे दुस्मान आदलोन पडटले आनी ते मुजेर जैत वरचे नात. ते मुजेर जैत वरूंक शकचे नात. कित्याक एका बळवंत विरा सारको सरस्पर मुजे सवे आसा. देखून हांवें गडलांनी गितें कंतार आसोन नासोन म्हणल्यार ते सिडींत आसा, मुजे सवे जेजू आसा, हांव भियेना, हांव भियेना, हांव भियेना, मुजे सवे जेजू आसा, हांव भियेना, पयना रावास्ताना. देखून तो हेच्या पयल्या वचपांत तुज्या दुस्मानाक सरस्परान कितें केल्यात, तुज्या पांयां तळा घाल्यात. देखून अब्राम कितें करता पळया न्ही. आनी अब्रामान आपणे स्वाधीन केल्ल्या सर वस्तूंचो धांतलो एक वांटो मेल्कीसेदेकाक दिलो. कोणाक सरस्पराचो आदार मेळ्ळा ती मात्र सरस्पराक उपकारी म्हणून दांतलो एक वांटो सुखान आसतना दितात. आनी तांकां सरस्पराचो आदार सुखान आसतना आसतलो. अब्रामाक कितें उणें जालें गी, अब्रामाक कितें उणें जालें गी. दांतलो एक वांटो दिल्ल्याक ताका देवान आनी की चड आनी चड. देवूच तुजेर आशिर्वाद घालतना देवाक घाल्ल्या आशिर्वादान एक दांतलो एक वांटो दिवंक कश्ट गी. पूण कोणाक बघता, ओ देवान दिला गी म्हाका, ना हांवें जोडला, हांवें केलां, हांवें काम केलां, हांवें गम पिळ्ळा, अरे हात पांय हांवें झरयल्यात. कितले दीस देवाक दिया म्हणली म्हजी शिकवण आसा. ऐका आनी त्या प्रमाणे करा आनी पळया तुमी. देवाचो आशिर्वाद कसो पडटलो गी पळया. खंयच्या स्थितीन कांयच उणें जावचें ना. आनी त्या खातीर देवाचो उतार कितें सांगता एक आयकुया. सिराकाच्या बुकांत 35:1-10. 35 सिराक चॅप्टर 35 verse 1 to 10. सिराकाच्या बुकांत 35:1-10.
ऐका चिंतून ऐका तुका जाय बरो नमतोच्या मापान जाय आणि की सड शांत समाधान जाय सुख संतोष जाय बोळबलायकी जाय बऱ्या मनशाचो सांगात जाय गिन्यान समजून जन्माय जाय आणि की सड्यांचा चिरुकाय जाय आणि की सड्यांचा तरणाटपण तुका जाय आणि की सड्यांचा दैविक सकत बळ तुका जाय आणि की सड्यांचा देवाच्या उतरांची गटसाण तुका जाय तर कितें करी जाय ऐका सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 35 वळी 1-10 जो धर्मशास्त्र पाळता ऐका आज हांव तुमकां धैर्यान सांगता जिवीत असो उंडो जावन आसा वो जिवीत असो उंडो जावन आसा वो सेवा आनी पळया कितलें जिवीत तुमकां मेळटा देखूनच देवाची उतर सांगता कोण धर्मशास्त्र पाळटा तो जायती बलिदानां भेटयता ऐकलें गी देवाचे उतर स्वीकार करचे म्हळ्यार जायती बलिदानां भेटोवची केवळ देवाचे उतर स्वीकार केल्या पुरो तुवें जायती बलिदानां भेटयल्याय अर्गां बलिदान भेटयलाय आनी कळ्ळें होम बल्यो भेटयल्याय आनी सगळीं बलिदानां तुवें भेटयल्याय आनी जो आज्ञांक पाळो दिता कोण देवाच्या आज्ञांक पाळो दिता तो शांती बलियो भेटयता हो पळया न्ही गी सबार जण शांती ना शांती ना शांती ना अंगडीन मेळना भियेनाकात कोण देवाची आज्ञा पाळता ताका शांती सुखाना हांवें तुमकां सांगलां फाटल्या 22 वर्सां जावन म्हजी शांती हांवें वगडावंक ना हांव केदी कसो वगडावंच ना कित्याक हांवें जोडल्या शांती संवसारांत न्ही हांवें जोडल्या शांती शांतीच्या कुंवारांत शांतीच्या रायांत कोण तो जेजू जो उपकार आटयता तो अन्न बली भेटयता समजालें गे हांव कितले फावटी भोवमान सांगता पयले उपकार आटया पयले उपकार बावडा देवा कडेन मागच्या पयले इसारच्या पयले उपकार बावडा सुम्या तुवेंच तेंगी म्हाका रचलाय तुवेंच तेंगी म्हाका पोसलाय तुवेंच तेंगी म्हाका राखलाय तुवेंच तेंगी म्हाका सांबाळलाय आमकां उपकार बावडूंक नाका उपकार बावडी जाल्यार कोणी सुरू करीचे उपकार बावडूंक कसो तुजो पूण कोणी बोब मारल्यार मात आमची तोंडां उक्ती जातात उपकार आटया उपकारी म्हणन जो उपकार आटयता कोण उपकार आटयता तो अन्न बली भेटयता अन्न बली भेटयता जो दान धर्म करता आणि कोण ताका मेळिल्ले कितें म्हणटा उदारपणान दान धर्म करता तो अर्गां बली भेटयता म्हाका आनी एक मेसेज धाडले आनी एका भावान गिव अँड यू विल रिसीव तूं दी आनी पळय तुका कितलें मेळटा पळय बी जनरस अँड यू विल बी प्रॉस्परस दी तुका कितलें मेळटा पळय उदार जा कितलो सुफळ जाताय पळय पूण हांगा साबार जाण आसाव आमी कंजूस मारवाडी आमी उदार जायना मनशाक दिवच्यात न्ही देवाक दिवच्यात उदार हांव संतोष पावता ह्या भाव आश्टिना खातीर हांव संतोष पावता भाव संतोशा खातीर हा बाय आयडा खातीर उदारपणी तेंची चुरूकाय हांगा सुडसुडाय हांगा सेवा दितले चुरूकाय सुडसुडाय कोणाक आमी दिता संतोषान उदार जा तुज्या सेवेंत उदार जा तुज्या मागण्यांत उदार जा तुजें उपकारी म्हूण दाखयतना उदार जा तूं उपकार बावडतना उदार जा तूं देवाक उगलसितना उदार नांवाक ती कितें न्ही भाव भयणी देखून हे उतार म्हणजे हातूंत इतलें रमलां की गिव यू विल रिसीव बी जनरस यू विल बी प्रॉस्परस दी तुका दितले आनी उदार जा सुफळ जातलो देखीक देवाचे उतारी सांगता उपकारी उपकार आठवून जो दान धर्म करता कोण दान धर्म करता तो अर्गां बली भेटयता अर्गां बली भेटयता वायटाक पाठ करता वायटाक कोण फाट करता तो सर्वेस्पराक मानवता देवाक मानवची एकच वाट एकच रीत वायटाक पाठ कर वायट इश्टागात सांड देवाक मानवाचे जाल्यार संवसाराची इश्टागात नाका जाकोबाचें पत्र अवस्वर 4 आनी 4 कोण संवसाराची इश्टागात करता तो देवाची इश्टागात जोडूंक सकाळना म्हणटा देवाचें उतर ऐका संवसाराची इश्टागात तुका आसा देवाची इश्टागात करूंक जायना ऐका अविश्वासानो ह्या संवसाराची इश्टागात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणात काय देखून हांवें सांगचें देवाच्या भुरग्यांक दुश्ट्यांची
अधर्म्यांची नश्ट्यांची इश्टगात नाका. म्हाका तोय जाय वय जाय, काटान पडा, पुट्ट बायंत पडा. तुम्ही कितें वाचले आता ताचे पहिले? वाईटाक पाठ कर, वाईटाक पाठ करता तो वाईटाक पाठ करता तो सर्वेस्पराक मानवता. देखून तुवें हांवें सारची हांवें कोणाक मानवास जाय. देखून हे जत म्हाका कळी जाल्या प्रमाणे मनशाची मानवणी हांव स्विकार करिना. भियेनाकात फादर नैश नैश नैश, वेल डन वेल डन वेल डन वेल डन आनी मेल डन म्हाका काही गरज ना. मनशांची शाबासकी न्ही, मनशांचे कितें हा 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 जय जय न्ही. मनशां आतां काले पुलां तुरे काले जेले न्ही. देवाक मानवात. आज तर तुवें आनी हांवें हांगासर हर एकल्यान सज्जे हांवें देवाक मानवा जाय. फादर जेरीक न्ही. हा कितें वाचलें? वाईटाक पाठ करता वाईटाक कोण पाठ करता तो सर्वेस्पराक मानवता. तो सरस्पराक मानवाता. अन्यायाक पाठ करता कोण अन्यायाक अनितीक पाठ करता तो प्राजित बली भेटयता. तो प्राजित बली. अन्याय नाका म्हाका आनी कोणाकी अनित आदारूंक नाका, अन्याय करूंक नाका, कोणाकी लुटूंक नाका, कोणाकी वायट करूंक नाका म्हणलो तो प्राजित आदारता. आनी सर्वेस्परा मुखार रित्या हातांनी ये नाका. देखून तो देवा मुखार येता रित्या हातांनी ये नाका म्हणटा देवाचे उतर. खाली हातांनी न्ही. म्हाका सांगूंक नाका जाल्यार तुमचे हे आमचें जिवीत कितें. देवा मुखार येतना आमच्यो कांय पॉकेट उक्त्यो जायनात. ती सिटी बाजाराक गेल्यार, फॉरम मॉलाक गेल्यार, सिटी सेंटराक गेल्यार, दुकानाक गेल्यार, मटन स्टॉलाक गेल्यार, आनी काल कोल्ड स्टोरेजाक गेल्यार, बेकरीक गेल्यार ऑप्शन उक्त्यो जातात. देवाचे उतर सांगता सर्वेस्परा मुखार येताना रित्या हातांनी येनाका. येताय तर रित्या हातांनी तूं पाट्टी वेतलय. बदला कितें म्हणटा देवाचे उतर? कित्याक आदेशाकाल भेटोंक जाय त्यो वस्तू ह्यो प्रामाणीक मनशाचें बलिदान. प्रामाणीक कोणाक दिसच्या खातीर न्ही. वैरतांक घालनाकात घालताना. थोड्याक सगळ्यांक दिसाचे म्हणून वैरतांक घालतात. व्हडलो नोट जाल्यार वैरतांक घालतात दिसाचे. तो उबोन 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 पडायचे. धाकटो जाल्यार तो बरो गुटली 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 करून 1 रुपयासून कळोवन जमून काले म्हणटा सोडाची गुळी करून घालतात. ती मागीर सुटोवंक ती परतून नीट करूंक ती परतून सोमा करूंक आमकां काम. मागीर तुमी आसतात हांवें तुमकां सांगचें आमी करचें कर्म आमचें हाणे बाराप. देवाचें उतर कितें म्हणटा? रित्या हातांनी हे नाका आनी सरस्परा दिवच्यान इमटेपण दाखयनाका. मुखार आयका आयका. प्रामाणीक मनशाचें बलिदान प्रामाणीक मनशाचें बलिदान वेदीक सबाय दिता. देखून हांगाची सबाय कली. आमी इतल्या उत्सुकायेन, इतल्या चुरुकायेन, इतल्या उमेदीन, इतल्या कितें म्हणटात उत्तेजन, इतल्या संतोषान उल्हासान तेदळ वेदी सोंपता. म्हाका काल आनी एका भावान फोन केलो दोवा काटारतान. फादर आदल्या सोनवार कितलें बरें गाणें भुरग्यांनी गायलें न्ही, भुरग्यांनी देवाची स्तुती केली न्ही. परत्यान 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 पळयलें फादर. भुरग्यांक तुमी वयर तांचे कडल्यान गायन करयलें न्ही फादर. भोव बरें लागलें फादर म्हणून जॉन आरान्ना म्हणल्यार एका भावान काल म्हाका दोवा काटारतान फोन केला. देवाचे उतर कितें म्हणटा? देवाची वेदी केदाळ सोंपता? प्रामाणीक मनशाचें बलिदान प्रामाणीक मनशाचें बलिदान वेदीक सबाय दिता. सगळ्यांनी प्रामाणिकपणान, विश्वासपणान, हांगा भक्तीपणान, देवासपणान आनी वर्त्या उत्तेजनान, वर्त्या कितें म्हणटा उल्हासान देवाची स्तुती करतना वेदी सोंपता. आनी ताचो स्वादीक परमळ महोन्नत अशी वयर सरता. त्या दळा संतोष पावता. देव संतोष पावता. सगळें वयर येता वयर येता. आमची स्तुती वयर येता. स्तुतीच्या सिंहासनाचेर देव बसता म्हणटा. आयझाया 43:21 एक पटी वास. इसायाच्या बुकांत अवस्वर 40:3 वळ 21. आयझाया 43:21. जी परजा हांवें मुजे पासत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगडतली. वळ्यान गी प्रभू का गुणगान. खंयची परजा हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती गायतली. आनी कोणाक तुमकां बघता, तुमकां ताणें रचला, ताणें पोसला, तुमी तांची स्तुती गान करतल्यात, तांकां वयर दवरतल्यात.
जी परजा हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती करतली. तर हांव कोणाची परजा सांगची गरज ना. तूं कोणाची स्तुती करताय म्हणल्यार पळयतनाच कळटा कोणाची परजा म्हणून. हांव देवाची स्तुती करता तर हांव देवाची परजा. हांव जेजूची स्तुती करता तर हांव जेजूची परजा. हांव तिरेक देवाची स्तुती करता तर हांव सर्गीच्या बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची परजा. जी परजा मागीर प्रामाणीक मनशाचे बलिदान सर्वेस्पराक मानवता. असल्या बलिदानाचो उगडास सदांच उरतलो. उदारपणान सर्वेस्पराक मान कर. देखून भावा बहिणीनं तुझे उदारपण खाली पैशांनी नाही वस्तूंनी नाही. तुझे उदारपण गायन करताना, तुझे उदारपण मागण्या करताना, तुझे उदारपण ती साक्ष देताना. आज मागीर दनपार उपरांत ह्या बहिणी करना ते साक्ष हांव दिवयता. आशा म्हणली बहीण हांगा आसा आमचे मदें मुंबयतान आयिल्ली. आमकां हर एकल्याक खंयच्या तरान आमी देवाची स्तुती करचे कशें ताका वखाणायचें म्हणून मागीर ती बहीण हांगासर येवन साक्ष दितली. आयकूंक खुशी वरा. देवाचे उतर सांगता त्या प्रमाणे तुज्या वावराची प्रथम फळां, तुज्या वावराची प्रथम फळां भेटोवंक हिमटेपण दाखयनाका. प्रथम फळां देवाक भेटया. तुज्या वावराचें फळ कोणाचें लुटून हाडी नाका. कश्टांची हांगा कितलेय दाखले हांव दिवंक शकता. हांगा जायतीं भुरगीं आसात. हे भुरगीं दिपिका तें बरें हातूं 10व्या क्लासीन बरें मार्क्स काडून ताका आनीका ताजी आवय काम करचे त्या दाक्तरान 2000 रुपये दिले. आदल्या सोनवारात आनी देवाच्या कामाक म्हूण ताका दिलें ती प्रथम फळ म्हणून येत. ताजे शिकपाचो फळ पयशा रुपयार ताका मेळिल्लो देवाच्या कामाक ताणें दिलो. आनी एकलें भयण आसा तें फाटल्यान ते हरियपटी येताना हांवें म्हाका मेळिल्ले पॉकेट मनींतले हे देवाच्या कामाक म्हणून 500 रुपये इस्कालान शिकचें भुरगें लिशा म्हणलें भुरगें थंय आसा. आज भुरग्यांनी तांची दाना अशें देवाक दितना तांकां देव बेसांव घालिना गी. और देव बेसांव राखोन आसा भुरग्यांना तुमकां भियेनाकात. तुमच्या वावराचें प्रथम फळ ताका भेटय. हसत्या तोंडान सगल्यो तुज्यो बेटवण्यो कर. दिता नाका दिजे गी दिल्यार म्हाका कितें उरता. तुका उरता पोंडू तसल्यांक. इतलें दिल्यार म्हाका देवानी कितें दितलो. तुमचे मुखार आज उक्त्यान हांव सांगता वो भाव कुवेरतावन म्हाका हर एका कामाक कुंभ करता. हांवें सांगलें हांव धाडटा फादर. हांवें सांगलें तुवें तेकल्यान तुका कुंभ केल्या पुरो गे बाबा. ना हांवें केल्यार मात म्हाका मेळटा न्ही. दुसऱ्यान केल्यार तांकां मेळटा न्ही फादर. देखून हांव कितें करूंक सोदता तें म्हाका करूंक सोडा कित्याक म्हाका मेळटा न्ही. सो मी आतां न्हू म्हणलो. आस्त्या तोंडान हांव सांगता न्ही देवाची उतर सांगता. आस्त्या तोंडान कितें वाचलें. हसत्या तोंडान सगल्यो तुज्यो बेटवण्यो कर. आस्त्या तोंडान सगळ्यो तुज्यो बेटवण्यो कर. आनी संतोषान तुजे दशमांश फारीक कर. संतोषान दशमांश दिताना आमी संतोष पावाजे. हांव कोणाक दिता म्हज्या सरस्पराक दिता. कोणें म्हाका दिलें ताका सावन दिता. म्हजी भलायकी कोणें दिल्या ताणें दिला. देखून म्हजी भलायकी हांव कोणा खातीर ताजे खातीर. ही चुरकाय कोणें दिल्या देवान दिल्या. ही चुरकाय कोणा खातीर देवा खातीर. ही तालें देणी कोणें दिल्या देवान दिल्या. देखून ताजे खातीर. अशें जी आमच्या मनांत हात पांयांक बोळताने दिला. देखून म्हज्या हात पांयांनी हांव धांवता जेजू सरचें ताच्या कामाक. हांवें जायते फावटी सांगलां ल्हान ल्हान संगती आमची घरां बरीं करून आमी झडटा पुसता आमकां बगोवंक बरें जाता. तेन्ना ते मागण्याचें घर आमकां झाडूंक पुसूंक येतना अय्यो नात कितें कामाची. देखून मागीर तुजें काम करून की कामाचें जाय तुका पेंगाट धरला हांगा. हर एक काम भावा बहिणी हर एक काम हास्त्या तोंडान कर. म्हाका एक अवकाश मेळ्ळो न्ही गे. सरस्वतीच्या घरांत इल्ली तरी सेवा दिवंक म्हाका अवकाश मेळ्ळो न्ही गे. संतोष पाव कितें देवाचें उतर सांगता. कीर्तन 84:10 कीर्तन 84 आनी 10. एक दीस सरस्वतीच्या घरांत म्हाका रावंक मेळ्ळें तर 1000 वर्सां रायाच्या रावळ्यारांत रावंक मेळ्ळें वनी चड बरें म्हणटा देवाचें उतर. ऐका तुज्या आंगणांत काडसो. तुज्या आंगणांत काडसो. एक दीस दुसरे कडेन काडच्या. 1000 दिसां प्रास चड बरो. देखून इल्ली सेवा दिताना आमी कितले अयो म्हाका एक मेळ्ळी न्ही गे हें भाग्य मेळ्ळें न्ही गी अवकाश मेळ्ळो न्ही गी. आनी करतना गुटान कोणायकी दाखोवच्या खातीर न्ही. घंट वाजोवन येवची न्ही.
कर कितें जातलें कितें वाचलें निमाणे आसत्या तोंडान हसत्या तोंडान सगल्यो तुज्यो भेटोवण्यो कर. सगळ्यो तुज्यो भेटोवण्यो आसत्या तोंडान कर. आनी संतोषान तुजे दशमांश फारीक कर. संतोषान दिताना संतोष पाव. देवान दिलें हांव देवाक दिवचें न्ही गे. देवान दिलें देवान वेलें म्हणलें वय मू कोणे जॉबाच्या बुकान 1:21 जॉब चॅप्टर 1:21 देवान दिलें देवान वेलें पूण आमी देवान दिलें देवाक आमी दिताना देवान दिल्लें देव वरिना भियेनाका तो सांबाळटा आयका. आनी ताणें म्हळें विणगो हांव विणगो नागडो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांत म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो. विणगो हांव परतून वेतलो. सर्वेस्परान दिलें सर्वेस्परान काडून व्हेलें. ताणेंच काडून व्हेलें. सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं. देखो जॉब जाना दिल्लें सगळें कोणें दिवचें सगळें कोणें. आनी जर तर आमी उपकार बावडना तो ताका वरुंकी कळटा. देखून हांवें तुमकां 17 दिवची. हर एक अंत देवाक वाखाणा ना वाडाचा उपकार बावडा. देखून भाव भयणीनो पळय न्ही त्या जाळ असेल न्ही थोडेंच जावं पुरो जेन्ना आमी उदारपण दाखयता कितें जाता म्हणल्यार हाच्या वांजेलांत कळटात 2 माश्टल्यो 2 उंडे आनी 5 माश्टल्यो. कितले 1000 जाणांक दादल्यांक मात्र 5000 कोण आहले खावगे दादले आहले. पयले पंक्तीर बशिल्ले हांगा आसल्या दादल्यांक बेजार जाल्यार वडना. मागीर मेळना म्हणून वचून पयले पंक्तीर बशिल्ले. थोड्यांक म्हणा भावार्थ ना भरोसा ना पतीनी ना आसा देवाच्या घरान कांय उणें ना म्हणलें हे ना वचून नवतात खावगे. देखून दिवच्या काळार पयले बशिल्ले 5000 जण दादले खावगे. मात्र न्ही आतां हांगा रेतीन दादले सडात गे बायलां सडात. ते दालच्या काळा काल्यान जेजूच्या फाटल्यान चड दादले येताली की बायल मनशां येताली. 5000 दादले आसले जाल्यार सुमार 10-12 कांय बायल मनशां आसली कोण ना. जेजूचो फाटलाव केल्ल्यो स्त्रियो म्हणून देवाचें उतर सांगता. म्हणल्यार सर्त तो न्ही हांव तुमकां तिका दुखोवं न्ही म्हूण सांगता. इल्ले तुमकां लागो न्ही म्हूण सांगता. म्हणल्यार सर्त आसल्ल्यो कितल्यो उंडे माश्टल्यो कितल्यो कशें साथ दिवं. 5000 दादल्यांनी खायचे आनी मागीर जायत्या स्त्रियांनी आनी भुरग्यांनी खायचे जाले कशें साथ दे. मार्कास एवांजेल लुकास एवांजेल 9 वळ 10. लुकास एवांजेल 9 आनी वळ 10. Luke chapter 9 verse 10 and the following. हेणें धर्मदूत पाटी येतस आपणें केल्लें सगळें जेजूक सांगी लागले. तो तांकां वरे विंगड बेस्तैदा नांवाच्या शाराक आपोवन व्हरून गेलो. पूण ही खबर मेळटच वरे विंगड जाग्यार गेल्यार आपल्या शिसांगातारा मात्र रावूंक जेजून कुशी वेल्यार लोक ताजी पाट सोडिना. लोक हारीन ताच्या फाटल्यान येता आनी लोकांचो जमो ताची पाटदन गेलो. खंय गेलो थंयसर लोक हरिहरीन वतलो. जेजून तांकां स्वागत दिलो. आनी जेजून ताका म्हणलें वसा म्हणलें गी ना जेजून तांकां स्वागत दिलो. आनी देवाच्या राजा विशयान तो तांचे लागीं उलयलो. आनी गूण जावची गरज आसलेल्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. पयलें जेजून कितें केलें तांचे कडेन देवाच्या राजा विशयांत उलयलो. संवसारी गणितां उलयलो की संवसारी गजाल्यो केल्यो की जेजू उलयलो कोणा विशयांत देवाच्या राजा विशयांत उलोवन देवाची कृपा कितें सकत कितें देवाक कितें साध्य म्हणलें दाखोवन गरज आसल्यांक ताणें गुणी केली. वय मू संवसारी रितीन आमी उलोवंक गेल्यार कोणी गुण जायनात. देवाचें उतर आयकत अत्यंत पिडा धांवता अस्कत काय धांवता. सकाळ एका बहिणीनं सांगलें अशें तुमकां खबर आसा एक ती बहीण सरली. सरली कशी ना तिणें गळपास घेतलो. कित्याक देवाच्या राजाची बरी खबर दिल्या गळपासाची गरज जीवघात करची गरज कोणा कडेन भीक मागची गरज. देखून पयलें देवाच्या राजाची खबर दिल्यार सगळें गुण जाता. पिडाय गुण जाता. संबंधी गुण जाता. आनी कितें आसा राग मोसोर गे आसल्या तेय गुण जाता. आनी जडाय पळय मावाक येवन बसलाय
माव असल्यावर जड आहे. काल सांगला हांवें कोणाच्या माथ्यार पळय माव बसता तांकां खंडीच जडूच जाता. आनी हांगा कोणाकी जड म्हणून बघता जाल्यार तुमच्या माथ्यार माव बसला. आनी कोणा हळू जाता तांच्या काळजांत हांव म्हणसो देव बसला. हांव तुमकां सांगता म्हाका 22 वर्सांना हळू हल्लू कित्याक कोणा बसयला संवसारी मावांक न्ही भियेनाकात. देखून जेजू कितें म्हणटा सगळ्यांकी देवाच्या राजाची बरी खबर दिली, गरज असलेल्यांक गूण केले आनी तितल्यार सांज जायत आयली. सांज जाली. 12 जण धर्मदूत हां. ताचे सरशी येवन म्हणाले, आमी हांगा एक सुरेस वातेर आसाव. तुमगे रायल्या सैऱ्यांक म्हणटात न्ही कशें धरचें आता हांगा वसानात अंट लागल्या बरें लागला, फांक लागल्या बरें बसल्यात उठोनी वसानात. मागीर सीदा सांगून सोडतात तुमी जेवून येयल्यात न्ही, आमी इल्लें जेवता. शिसांक ती कंत कित्याक ती कंत शिसांक पोटलां तेंत संवसाराचें काय उंचें जेवचें, कितें खावचें, कितें जेवचें, कितें न्हेसचें, कितें पांगोवचें वय मू. देखून ती कंत इतलो लोक येता 2 माटले 5 उंडे कशे. देखून मागीर एक हें दितात संकेत म्हळ्यार कितें म्हणटात वस्तू दितात. खंय तरी अंगडीन मेळटा गी मेळात गी कितें कितें आयका. देखून लोकां जम्याक तूं दांड सोड. दांड सोड. भोंवतणीच्या हाडल्यांनी आनी भटांनी वचून जेवण आनी बिडार बी मेळटा जाल्यार ती सोदूं. पळया तेच सांगतात जेजूक. तेजो म्हणसर तांकां तोंड सुटोंक ना. आतां हांगा पोटाची भूक लागता ना आसले आमकां पावना 2 मासले आनी 5 उंडे आतां इतल्या जाणांक दिवंक गेले आमकां घाल उरता. जेजूक तेच सांगता धाड तांकां वच तांकां. पूण जेजू कितें करता ऐका भावा भयणीनो. जेजून तांकां सांगलें तुमीच तांकां कांयपणी खावंक दिया. पळया न्ही जेजू तांकां सांगता दिया तांकां खावंक दिया. ते जाल्यार ते कितें म्हणटात. शिसांनी ताका जाप दिली, 5 उंडे आनी 2 मासल्यो शिवाय हेर कांय आमचे लागीं ना. पळया न्ही देखून ते आनी की चिंतात तांकां दान सोडा म्हळ्यार हे लोक जेजू फाटल्यान आयल्यात कित्याक म्हणून सांगा. शीस आनी की समजून घेनात वो लोक जेजू फाटल्यान आयला कित्याक कुडीच्या खाणाक गी तो कुडीचें खाण तांकां दिता म्हणून गी. पूण हे कितें चिंतात ते आयल्यात जेजूक म्हळ्यार तांकां कितें खावंक जाय जेवंक जाय म्हणगी संवसारी काना विशयांत. देखून भावां भयणीनो संवसारी कानांत आमी केन्नाच तृप्ती जावची ना. देखून ती गाद आसा न्ही केल्ल्याक आशा चड नाल्याक चिकोल चड. केल्ल्याक आशा चड नाल्याक कितलें नाल्यार कितलें कश्टिल्यार आनी काल मेळ्ळें उरलां म्हण दिसता न्ही. कितलें केल्यार आनी कायम जाता न्ही. हें संवसारी काना विशांत. पूण जाल्यार तांकां दाखोवच्या खातीर संवसारी काना परस चड कितें चड गरजेचें म्हळ्यार दाखोवच्या खातीर जेजू एक अजाप करता. थंय 2 मासल्यांनी 5 उंड्यांनी एक अजाप करता. कितें तें असल्या दादल्यांक बसया 50 पंक्ती घेवन बसया म्हणटा जेजू. आनी ना जाल्यार आमी वचून ह्या जम्याक म्हूण काण मोलाक घेजय जालें. दादलेच चड उणे 5000 जातीत. पळया न्ही दादलेच 5000 जण जातीत. आनी तवळ जेजून आपल्या शिसांक सांगलें, लोकांक सुमार 50 पंक्ती घालून बसया. तांणी तशेंच केलें आनी सकडांक बसयली. उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो. आतां एका आशिल्ल्यो तांचे कडेन कालच कितें 5 उंडे आनी खाली 2 मासल्यो मात्र वय मो 2च मासल्यो आनी कितले 5 उंडे. तक्षण म्हटलें न्ही जेजून आमी जाल्यार पुरपुरत्या 2 मासल्यो 5 उंडे कोणाक म्हूण वाडचे वत्ता सांगा व्हडलो. कितें म्हणटात व्हडलो खाऊ गो कोणा पावतात खंय पावतात कोणा म्हूण दिवचे. पुरपुरत्या वय मू पुरपुरत्या आनी आमचें कामच तें पुरपुरचें. कितलें केल्यार कितलें दिल्यार कितलें आसल्यार आमी संतुश्ट
आसल्याक देवाक अर्घां दिया. म्हाका इतलें तरी खावंक दिलां जायत्यांक उपाशी वय म्हाका इतलें तरी न्हेसोंक दिलां जायतीं आसात विणगी. म्हाका हांगा तरी रावंक आसरो दिला जायत्यांक ना. ह्या प्रमाणे तुमी आसल्याक देवाक अर्घां दिवन पळया आसल्लें कितें जाता की पळया. ल्हान कामाक जाल्यार देवाक अर्घां दिया, ल्हान घराक जाल्यार देवाक अर्घां दिया. ल्हानशें इल्लेशें कितें तुका रावोंक पिडाक ह्या कितें इल्लें न्हेसोंक न्हेसन देवाक अर्घां दिया. परपोर नाकात. आनी 2 मजल्यो आनी 5 उंडे कशें कितल्या लोकांक वांटूंक देव फाव करता पळया. मात्र न्ही मुखार का 5 सुंडे आनी 2 मसल्यो ताणें हाती घेतल्यो, सर्गाक दीस लावन अर्घां दिली देवाक ताणें अर्घां दिली आनी उंडे मोडून लोकांक वांटूंक शिसा लागीं दिले. आनी ताणें सगळ्यांक वांटलें. सकट जेवन ददोशी जालीं आनी निमाणे लोक सकट खावन ददोशी जालो. सडीत उरलेले कुडके एकठांय करतना 12 जालीं जातीत. आतां कितें समजता तुमकां. सकट खावन ददोशी जातात आनी केल्ल्या उपरांत मागीर उरलें कितलें जालें आनी भरलें आनी खंय व्हरून गेले. 12 जालीं व्हरून कोणाक दिली ते तांणी भर काडले. कितें समजता. हांवें हाज्या पयलें सांगलां भाव भयणी एक अजाप मात्र ह्या रितीन तुवें आनी हांवें आमी वांटीच जाय. कितें सोम्या भुकेन आमी आयल्या तुझें खाण दी आमकां उंडो सर्गी सोदी सोम्या आमकां आयचे. आनी उंडो सर्गी सो कितें जावन आसा देवाचे नवो सल्लो पोरनो सल्लो जावन आसा. 2 माश्टल्यो आनी हे सगळ्या पवित्र पुस्तकांतले पयले 5 पुस्तक तातूंत आसलो सार आमच्यो सगळ्या पवित्र पुस्तकांत आसा. तितलेंच पेंटेट्यूक म्हणटात. पेंटेट्यूक म्हळ्यार 5 पुस्तकां घालून. देखून भावां भयणीनो आतां तुमकां तुमच्या मुखार अजाप केलां 2 माश्टले आनी 5 उंड्यांनी वय आज अजाप जाता. लोक दोशी जाता. कोणाकच कांयच उणें जायना या देवाच्या उतरा वरवीं. प्रेज द लॉर्ड. कितल्या जाणांकी 5,000 दादले आनी 5 लाख दादले आयले री आनी 5 करोड स्त्रियो आयले री कांय उणें जायना. देखून आसता न्हू संवसारीक खाण वांटूंक वचनाकात. जिविताचें खाण वांटूंक वचा. आनी ते जिविताचें खाण कितें जावन आसा. जुआंचो वांजेल आवस्वर 1 आनी वळी 1. जुआंचो वांजेल आवस्वर 1 आनी वळी 1. वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो. शब्द देवा सवे आसलो. शब्द देव जावन आसलो. तो शब्द कोण. वेळ काळ सुरू जावचे पयले कोण आसलो देव. शब्द आसलो. शब्द खंय आसलो देवा सवे आसलो. तो शब्द कोण जावन आसलो देवच जावन आसलो. जेन्ना देवाचे उतार तूं आनी हांव आमी स्विकार करता देवच आमचे देवन बिडार करता. जेन्ना देवाचो शब्द तूं आनी हांव देवाचे उतार तूं आनी हांव आमी स्विकार करता देवच आमचे थंय येवन शब्दा रुपार. आनी शब्द तुजे ते मनीस जातना कितें तुमकां अनुभव करूंक या जोडूंक मेळटा. तें परत आनीक कंतरान तुमकां दाखोवन दिता. शब्द मनीस जालो सर्गीन तावन तो देवलो बापान ताका धाडलो तारोक तो जालो. मनशाचे रूप घेवन मनशाची सडवण कर जेजू सर्गाक सोडलो. जेजू सर्गाक सोडलो. अल्फा ओमेगा पयलो निमानो अरंबानी अंत जावन आसा देव. अल्फा ओमेगा पयलो निमानो
अरंबानी अंत जावन आसा देव. कोरपेन तो बोरलो, सतांत तो वाडलो, उजवाड तो जालो, जिवेत जावन उरलो. सर्वांक देख जावन सर्गेची वाट जावन जेजू मोकार सल्लो, जेजू मोकार सल्लो. अल्फा ओमेगा पयलो निमानो अरंबानी अंत जावन आसा देव. खालतो तो रावलो, विश्वासी तो उरलो, मोगान तो भरलो, जेजू समी जालो. कोर्साक कांद मार कोर्साचेर प्राण कर, जेजू सर्गाक सोडलो, जेजू सर्गाक सोडलो. अल्फा ओमेगा पयलो निमानो अरंबानी अंत जावन आसा देव. मनीस जाल्यार जेजू थंय कोण मास जालो? मनीस जाल्यार जेजू थंय कोण जिवीत जालो? मनीस जाल्यार जेजू थंय कोण उजवाड जालो? मनीस जाल्यार जेजू थंय कोण कुरपा जालो? मनीस जाल्यार जेजू थंय कोण सकत जालो? मनीस जाल्यार जेजू थंय कोण जानवाय जालो? कोण? देवूच शब्दा रुपार मनशां थंय येवन मास जालो. देखून आयकोन ह्या कानात आयकोन आनी एका कानात सोडल्यार जायना भाव भयणीनो. तुवें आमी आयकल्लें उतार जिवीत जाय जाय. हांव जिवीत असो उंडो म्हळ्यार अर्थ तो. देवाचो उतार तुका जिवीत दिता म्हळ्यार अर्थ तो. जेजून ताकाच खाली केल्लो म्हणल्यार असो अर्थ तो. कोणा खातीर जियेलो? ताणें आपणायल्लो सगळो मोग कोणाक दाखयलो? ताणें आपणायल्ली कुरपा कोणासो वांटली? ताणें आपणायल्लो सो उसवाड कोणाक दिलो? ताणें आपणायल्ली ती सकत कोणाक दाखयली? हॅलो. त्याच भाशेन देवाचें उतार तुजें तें म्हजें तें आमचें थंय जिवीत जाता ना, तुजें तावन तें हेरांक. तुवें आपणायलो उजवाड दिजे हेरांक, तुवें आपणायल्ली रूस दिजे हेरांक. तुवें जाय जाय जेजू शीस म्हळ्यार अर्थ वो. देखून भावां भयणीनो, आज जेजू जावन आसा जिविताचो उंडो म्हळ्यार जेजू तो तुजें तें म्हणजे तें आमचें थंय येवन जियेता वय जाल्यार शब्दा रुपार. देखून म्हज्या एका कांतारांत आसा न्ही, शब्दा रुपार तुका ऐकातांव, मोगा रुपार तुका जना जातांव, सता रुपार तुका मानतांव, आत्म्या रुपार तुका आमी भोगतांव. आयको ना? शब्दा रुपार तुका ऐकातांव, मोगा रुपार तुका जना जातांव, सता रुपार तुका आमी मानतांव, आत्म्या रुपार तुका आमी भोगतांव. देखून आज ह्या रितीन आमकां देवाच्या उतरां वरवीं सर सदां उगडापी जावन देव आमचे सवय आसा. देवाक आमी आपणायला, हांव आयला जिवीत दिवंक बरोवन अमतोच्या मापान तें दिवंक. जेन्ना देवाचो उतार स्विकार करता आनी त्या प्रमाणे जियेता, जिवीत जोडटा आनी तेन्नाच आमी तें जिवीत हेरां सवय वांटूंक तांकां तें दिवंक आमी शकता. हें सत मानून घेवया आनी चड आनी चड जिवीत देवाच्या उतरां वरवीं जोडून हेरां सवय वांटून घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्गीच्या घेऊनो देवा रक्तमांसांत ख्रिस्ताच्या दियांका बदलून आब्बा बापा सर्गीच्या घेऊनो देवा ख्रिस्ताच्या दियांका बदलून. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावन तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेपेत सभाच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्गींच्या मोगळा बापा, तुजें उतार आमकां जिवीत दिता तें सत आज आमी मानून घेता. आनी तुजें उतार आमचें तें जिवीत जावन आमी जोडलेलें तें जिवीत हेरां सवय वांटून घेवंक
आनी जितले आमी दिता तितले आमी घेता म्हणल्यार समजून तुजे बरी उदार जावंक तूं आमकां शिकय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक उभारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूं फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या आसो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारी ताणें कोट घेतल्यान तो मौन हेसालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरनाचें जेतवन पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पाडली आनी एक पवित्र पद तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यार आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका जय. ओ सर्गे तुका जय जय. ओ सर्गे तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाचे झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोंसूंक आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसवती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पातकाच्या बक्षाने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते वारवतले. तुमी म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो घट परगटुया. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासान ताच्या पुनः जिवंतपणास आमी भक्तीपणे उडास करता. ओ जिवित सोंडो हे सडवंची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलाय. देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुड्यान रगत सेवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पराक के प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुजे पुता जेजू क्रिस्ताचो आमी सडवून दान वळख काडल्या सर भावार्थ्यान सवें आमचो भावार्थ घट खातीर कर. ताच्या एकवटान सदांच तूं आमकां दवर. त्या सदैवीक मोगांत आमी जियेशें आनी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां आनी तशें तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कार्मेरे देवाच्या संगाती बगेन दंदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सोसण्याच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची बातकां मुगोस आनी आमकां तूं तळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माजातांतले सताच्या काळोखांतले संवसारी वडण्यांतले आशेंतले ताळण्यांतले पातकांतले आनी सर तराच्या
दुश्ट्यांतले नश्ट्यांतले सदांच तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपून काय तशें सोसणी काय आनी खुशाल काय तूं आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे हेणे बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुर्देन सर पातकांतलीन तूं सुटय आनी सर आखांतांतलीन सदांच तूं आमकां वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समेन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे भावार्थाचेर आनी हांगा जमून जाल्यार तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजे दिश्ट घाल. तशेंच तुजे कुशा प्रमाणे तिकांनी आमकां आनी तुका सत मानतल्या सर्वांक शांती दी आनी सदांच त्या एकवटान तूं आमकां सांबाळ. तुजे त्या रजवट चलय त्या ससनाच्या ससनाक आमेन. जिवंत जेजूची ती शांती समाधान सदांच तुमचे सुमे आसूं. तुमचे सुमे आसूं. एकामेका शांती दियात. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या झट्टेने खेस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलाकेन वखत तें जावं. पळया वो उंडो जसो तो मोडला तशें जेजून ताकाच मोडला. पळया कालसूंतलो वायन तें जावन आसा रगत जेजून वरयल्लें तुजे खातीर म्हजे खातीर आमच्या पातकां खातीर. देखून आज परत उगडासकान जेजूचो तो क्रुसाचो त्याग बलिदान हांगासर आमी भेटयत आसतना कोण जेजूक सत मानता तुज्या म्हणजे आमच्या पातकां खातीर ताणें रगत व्हरून कुर्सार म्हणून आमकां जिवीत दिलां. पातकाचें बक्षांनी जोड दिलां म्हणून ह्या जेवणांत आमी भाग घेता तर खरेंच आमी सुभागी. सुम्या ती भितर म्हाका पावना पूण तुज्या कांस उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. आमीन. सुम्या मुझ्या देवा जीवदातारा येतो कासा सोडवंदारा धन्य मुझ्या राया दैवी पोसणारा बीडा तू कर मुझ्या घरा. प्रार्थुया. सर्गींच्या मोगळा बापा तुझ्या उतरावर आमकां जिवीत मेळ्ळां. आमच्या आत्म्याची घटाय आनी आमच्या आत्म्याची तान तुवें बगयल्या. तर जशें तुवें आमच्या खातीर जिवीत दिलें त्याच भशेन आमी हेरां खातीर जिवीत दिवंक आनी तें जिवीत तुजें तावन जोडून हेरां समें वांटून घेवचें बरें म्हूण तूं आमकां दी. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्पोद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर आमी सेवंक वेच्या त्या उंड्यांचेर ह्या दैवीक मिसांत वांटेली जावन बगीदार जावन त्याग सॅक्रिफायस केल्ल्या आसत दानींचेर आनी बऱ्या मनशांच्या सर भाव भयणीचेर आपलो आशिर्वाद घाल्लो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा. देवाचे